स्पीकर सर, सर्टिफिकेशन प्री 1972 स्ट्रक्चर ऑन रिकॉर्ड प्लॅनाचेर ज्याचे घर लागला आणि ज्याचा हाऊस हेजे नंबर हाऊस ओन बाय म्हणून 1972च्या पयलीं लागलेल्या घराक आधार कांयच नासलो हाऊस टॅक्स रिसिप्टीच्या भायर. फक्त हाऊस टॅक्स रिसिप्ट एकूच आसताली स्पीकर सर. त्या घराक खऱ्या अर्थात जर पळयत आसत जाल्यार आमी सांगलें की आमचो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन डायरेक्ट एप्लिकेशन कर, प्लॅनार लायलो तो प्लॅन दाखय आणि ताका जी आसा पळय न्ही सनद सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ते इश्यू करपाचें काम आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान केलें. हें बी आमच्या सरकारान केल्लें आसा. हें म्हज्या मूळ गोंयकारा खातीर केला. 1 लाख पेक्षा चड गोंयकाराक हाचो फायदो मेळटलो. नो डावट ते CRZात जरी आशिल्ले जाल्यार ताचे प्लॅनार लागलेल्या कारणान ताकाय फायदो मेळटलो. हें काम जें आसा पळय न्हू हें 7 म्हज्या सरकारान केल्लें आसा. ताका पंचायत आनी म्युनिसिपालिटींतल्यान ताजें घर जें आसा पळय न्ही हें तेजें लिगल घर म्हणून सर्टिफिकेट 7 दिसाच्या भितर एप्लाय करून दिवपाक जाय. हे नोटिफिकेशन जें आसा हें आमच्याच सरकारान काडलां स्पीकर सर. कारण ताका एक न्याय मेळपाक ताचें घर जें आसा हें ताचें घर म्हत्वाचें आशिल्लें म्हणून स्पीकर सर केलां.